मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहात तुम्ही? हाय. आम्ही सगळी बरी आसा. सकाळी मॉर्निंग 7 o'clock जाला. भायर सरला वचपाक चाय पिवूंक वयता. मागीर सांगता तुमकां खंय वयता तें. चाय पिता. आयज म्हटलें म्हाका कशें करून काफे बसलें वर, कित्याक खूब तेंप जालो काफे बसले वचूंक ना. तर म्हटलें वच्चा, म्हटलें काफे बसले. कणक बसून कितें जालें? कणक बसून अशें वचता ती म्हापसा वयता. ना बरें रस्तो बंद जावना. हय न्ही. ओके, सो चाय पिवन मागीर भायर सरया म्हटलें. सांगता तुमकां मागीर. काय पावसूच ना. चिंतलें आयज तरी बरो पावस पडल्यार पुरो. 15 days लॉंग ड्रायव्ह वयता आमी. पावस पडल्यार पुरो म्हटलें. जाल्यार म्हाका दिसता एक 7-8 दीस जाले पावसूच ना. काळोख जाता पण अशें पडना पावस. हें आहात ते पयलीं भशेन ना आतां पावस. जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर सामकें भरभरून पावस पडटालो. आतां खूब डिफिकल्ट. आतां पावस पडटा, वत येता मदीं, अशें जाला. ओके, सो पावली आमी. काफे बसले. आयज तितले रश ना. अशें वर्किंग डे ना. मास सोपून आसा. ओके. चर्चीन मास सोंपले की मागीर लोक सगळे हांगा येता. ओके, तर पावली आमी. ओके, चला. सो हांगासर न्ही सदांच रश आसता. सकयल सगळें फूल. सो वयर बसला आमी. तर बेगिना सांगलें. ओके, मी दाखयता तुमकां कितें ऑर्डर केलें तें. सो हांगासर टमाट सलाड घेतला. आनी शोधां कितें घेतला? अळसाणे आणि सुकी. अळसांदे आनी सुकी. चल पावच्या. सो आयज टमाट सलाड खूब स्पायसी आहा. तो बरें आसा तेंचें. जालें आमची चाय पिवन. उदक गरम आहा. भायर सरला वचपाक. आतां आमी वयता आमच्या प्लॉटा कडेन. ओके, सो बरें घालता. सो जशें तुमकां खबर आहा की आतां आमकां न्ही कंपाउंड बीन बांदपाचें, तेजे बद्दल आमकां मातशें न्ही पळोवंक जाय आसलेलें. सो थंय वचून आमी त्या मनशाक मेळटले. सो कंपाउंड बांदच्या पयलीं न्ही, सो आमी एक भाजी पुजा घालतले. म्हणजे कितें म्हणटा अशें ताका? एक मिनीट. कितें म्हणटा ताका? जमीन पुजा, सॉरी, भूमिपूजन करूंक जाय आमकां. म्हणजे पुजा करूंक जाय. पुजा करूनच आमी मागीर कंपाउंड पयलीं कंपाउंड बांदतले, मागीर झाड लायतले. सो आयज आमकां थंय वचून न्ही तें मातशें उलोवंक जाय. अबावट कंपाउंडा बद्दल न्ही मातशें आमकां वचून उलोवंक जाय. सो म्हटलें ताका लागून आमी आयज थंय वयता. सो मागीर आनी जावचें ना म्हटलें. सो हो म्हयनो एंड बीन अशें आमी प्लॅन केला. अशें पुजा घालतले बारीकशें, मागीर कंपाउंड बांदतले. ही कंपाउंड मेन न्ही. कंपाउंड बांदूनच मागीर आमकां झाड लावचें पडटलें. मागीर तेच्या पयलीं कांयच करूं शकना. आमी जितले पयलीं फुलां म्हणजे झाड लायल्या. पयलीं झाडां लावया खंय. म्हणजे नाका कंपाउंड जाय न्ही. कितें झाडां आमी कोण काडून व्हरतले, गाय बी सांगूंक शकना. कोण काय तशें येयना सर. तूं संगीत म्हणटा न्ही तूं झाड लायले गाय बी घेतलो. तेच म्हणटा, गाय व्हरपाक डिफिकल्ट. गाय येवपाचें कशें येतलें? तूं वयर सकयल आसूं. गायी वयर चडूंक जायना. सो नाका म्हटलें आमी कंपाउंड बांदया, मागीर जाय तें झाड लावया. म्हणजे सेफ उरतलें न्ही कंपाउंड बांदलें. सो ताका लागून वयता आमी आयज. तो पळोवया कोण एकलो आसा खंय, ताका वचूंक मेळटा, उलयता. ओके, मागीर तुमकां लॉग येतलोच. टील कंपाउंड पर्यंत झाड पर्यंत लॉग येतलो. तेच्या मागीर लॉग येवचो ना. तो शूट करून दवरतले. एकदां जालें की मागीर तुमकां हांव सगळें शेअर करतलें. सो म्हटलें ताका हो घाय करता शिरो. हांवें म्हटलें सुशेगाद कर म्हटलें. घाय नाका. घाय केलें न्ही कांयच कामां जायना. सो म्हटलें असले बी कामां आसता पळय घराची बी, कितें जावं सुशेगाद करूंक जाय. सो कित्याक येवपाक वचपाक जाय, मागीर होय फ्री आसूंक जाय, सगळें पळोवचें पडटा न्ही. सो ताका लागून एक्चुली आमचो हें न्ही कंपाउंड बांदपाचें न्ही पयलीं जावपाचें न्ही ना. कित्याक शिव कामां बिजी उरलो मागीर कशें जातलें म्हणजे सगळें बिजी आहा. हो एक इव्हेंटाक आहा, तोय बी हें आसूं म्हटलें. सुशेगाद करया म्हटलें. ओके, सो हांगा कितें रावलो तो हांगा वारें घालपाक. ओके, सो ओके, अशें आसा आमचे प्लॅन. सो ताका लागून आयज कशें करून या म्हटलें. एक्चुली आमी सगळे जाण येवपाचें प्लॅन आसलेले. आई येवपाले, आपूण येना. कित्याक ताचे पांयाचें न्ही आतां बरें आहा, कमी जाला. सो येवपाले नाका, आपूण येना. जिवाक म्हणजे बरी दिसता येवपाल ती. चड बेश्टें प्रेशर घालप तें बरें जायना. मागीर बाबू तुमकां खबर आहा न्ही तो आनी एक जाग्यार बसना आनी सकाळीं बेगिना उठ जायना. मागीर रित्विकूय न्हिदला, तो येता म्हणटालो. कमी का वारें कमी आहा खंय. सो तूं रित्विका म्हटलें तूं न्हीद. सो आमी वचून येता म्हटलें. भुरग्यांक व्हरप जायना सारकें, तांकां आमी जॅम येता गेल्ले कडेन. सो बेगिना उठचें पडटा न्ही ताका लागून. ओके, सो अशें आसा आमचें आयज प्लॅन कशें कितें तें. ओके, सो डायरेक्ट तुमकां न्ही प्लॉटा कडेच मेळटा. ओके, चला. सो पावली आमी प्लॉटा कडेन.
आणि जे कितें आहा ते उलोवपाचें सगळें उलोवन घेतले. सो पयलीं तुमकां खबर सांगला हांवें प्लॉट कंपाऊंड बांदून मागीर झाडां आनी मागीर कितें बांदपाचें आहा तें ह्या वर्साक जावचें ना. सो नेक्स्ट इयरूच जातलें. सो पयलीं एटलीस्ट कंपाऊंड तरी बांदून दवरुया न्ही. सो म्हटलें जालें सगळें, पळोवया आतां केन्ना कशें कितें तें. सो कंपाऊंड बांदच्या पयलीं आमकां पुजा घालूंक जाय. तें घातल्या शिवाय आमी कांयच स्टार्ट करचें ना. सो पळोवया केन्ना कशें तें शिव मातसो फ्री आसूंक जाय मी तेन्ना सगळें करपाचें. ओके. सो आनी पळोवया, इतलो बरो वारो सुटला. इतलो स्ट्रॉंग वारो हय सगळी हांव म्हणजे उडोवन वयतलें. कितें हाती अशें टुवाल बी अशें धरूंक जायना, अशें वयतलें वाऱ्यान. इतलो वारो सुटला, बरें दिसता. दमट ना मातशें, वत आसा कडक अशें ना वत, पण हें कितें तें गरमी जायना, कळ्ळें तुमकां न्ही. सो पळोवया कशें कित्याक तें जालें. ऑलमोस्ट जालें आमचें. शिव सगळें उलयता तेजे ओके. सो आमी लास्ट टायम येयल्ली तेन्ना कांय नासलें झाडां बीन. आतां पावस पडटा न्ही, सो पडटा खबर पावस तो म्हणटालो. सो हे पळयात झाडां जालां हांगासर सगळें बारीक बारीक. ओके. सो चिंतलेलें आयज की मातशें पावस तरी पडल्यार पुरो जावपाचें, तुमकां बरें दिसपाचें हांगासर व्यू. सो हे पळयात न्ही, आयज पावस पडल्यार मातशें बरें जावपाचें. आनी झाडां पळय कितलें बरीं जालां. सो जालें न्ही उलोवन. सो रावला आतां पळोवया एक दीस काडून बरें एक दीस पळोवन न्ही भटा विचारूंक जाय, मागीर सगळें पुजा घालूंक जाय. सो मागीर पळोवया कशें केन्ना कितें जाता तें. कसलें वारो मारता सांगू तुमकां, बरें दिसता. म्हणजे अशें स्वेट जायना तूं, इतलें वारो मारता. कित्याक हायटेड आहा न्ही तें प्लॉट, ताका लागून. हांगासर न्ही काम चालू आसा आनी एक धाकटेशी बेबी आसा, म्हाका दिसता इश्विकाचे वयाचेच. इश्विकून धाकटो न्ही. हांव जितले फावटी हांगा येयला न्ही, आमी संडेचे येतात तेन्ना कांय काम चालू आसना, कित्याक संडे बंद आसता न्ही. पूण आयज थंयसर न्ही काम चालू आसा आनी धाकटेशी बेबी आसा. म्हाका पयलींच कळ्ळें न्ही आतां खावपाक इश्वाचे कपडे बी आसलेले, ताका धाकटे जाता. इश्वाचे कपडे न्ही खूब धाकटे जाता. सो बेश्टे धरून कितें करतले, ताका दिवया म्हटल्यार म्हाका कांयच खबर ना तिमी आसा म्हणून आयज. सो म्हटलें मागीर लास्ट टायम येयल्लो शिव तेन्ना तांकां आसलेले खंय, तेन्ना शिव आतां त्या भुरग्यांक कितें पयशे दिले खंय. सो म्हटलें कपडे बी आसलेले न्ही, धाकटो आसा वतान न्हिदला. कितें करता आनी काम खबर आहा न्ही. सो वतान न्हिदला, थंय ताका धाकटेशें खोप बांदला प्लास्टिकाचें आनी तो थंय न्हिदला. खबर आहा म्हाका तें उठला तो पळय तुमकां दाखयता जाल्यार मागीर ना मागीर वयतलें. सो तुमकां दिसता खबर ना हांगासर झूम करता पळय हांगासर तें ना जायना ना लास्ट तुमकां दिसता थंयसर न्ही काम करतात. सो बाकी जालें ना, येताना की कपडे खावपाक बी हाडपाचें. आयज संडे न्ही, ताका उगी रावलें, म्हाकाच खबर. सो नेक्स्ट टायम पळोवपाचें. नेक्स्ट टायम न्ही हांव सगळें पॅक करून दवरता कपडे बीन. मागीर जायना तितलोच वायट जाता. सो नेक्स्ट टायम रेडी करून दवरता हांव बॅग. इफ तूं केन्ना येता बीन जाल्यार तूं घेवन यो. ओके ओके, ताका तेड दी हांव केंस पे हांगासर, म्हाजे अवतार पे हांगासर. ओके चला आतां वयता आमी मार्केटान. आईन 3, 4, 5 बॅग दिला. आयज संडे न्ही, संडे मार्केट थंयसर. सो म्हटलें यो म्हटलें भाजी बिजी उखलून व्हरया, मस्त मेळटा हांगासर भाजी. सो आतां आमी मार्केटान वयता. मार्केटान वचून भाजी बिजी घेवन मागीर जेवन मागीर घरा वयतलीं. सो आयज मातशें डिफरंट रेस्टॉरंट पळयता आमी, की लास्ट टायम आमी येयले तेन्ना तळ कोकण गेल्लेले. मागीर शिव केन्ना येता तेन्ना थंयच वयता तळ कोकण. सो हांवें म्हटलें दिस टायम थंय नाका, दुसरें पळोवया. एक धाकटेशें रेस्टॉरंट चलता म्हाका व्हडलेशें जायना, जाय अशें ना म्हाका. ओके थंय जेवन मागीर वयतलीं आमी. पयलीं आईक वयतना कितें पार्सल बी व्हरता तांकां. ओके सो आतां वयता आमी मार्केटान. सो मार्केटान वचून कितें भाजी बी घेवन वचया. ओके चला. सो आईन न्ही भरभरून बॅग दिला. हांवें सांगलें तिका भरभरून बॅग दी म्हणून, भितर आनीक 4-5 बॅग आहा. सो आयज मातशें पाकी आमकां लागींच मेवळें. लास्ट टायम न्ही खूब पयस मेळ्ळें आमकां पाकींग. तितलें आयज रश ना, लास्ट टायम खूब रश आसलें. चल चल. सो हांव चिंतलेलें आयज पावस बीन पडल्यार आमकां हें मार्केट मेळचें ना म्हणून, तरी पूण हांवें बॅग कॅरी केलें. पण आयज पावस ना. तो कांद्याचे पोटलो पळयात. हांगासर झाडां बीन आसा पळयात विकपाक. लास्ट टायम नासलेले. फणस बीन आसा.
पुरो फणस खावन पोट भरले आमचे हांगा बरे वाटे घातला वांगी बीन आयदनां पळय लास्ट टायम म्हाका दिसता खूब रश आसलें न्ही ना आयज मातशें रश ना लसूण बीन बसला पळय फुडें रश आहा हय फुडें पळोवचीना रश आहा तो ताण लागला म्हटलें पिवया म्हटलें जिवाक मातशें बरें दिसलें ना सो हे एक द्या आणि बटाटे कशे 1.5 किलो 50 आणि एक बटाटे द्या सांगाचं न्ही अशे वाटे घातला आणि टोमॅटो टोमॅटो 50 रुपये 50 रुपये किलो वाढले आता बटाटे घाल टोमॅटो नको सो वांगी बरे बरे धाकटे आहा आणि फ्रेश आहा वांगी 2 भशेन सांगा ग्रीन आहे पण हांव ग्रीन घेयना लिंबू 10 रुपये 2 कॅरेट बरे हा काय घेतलं बघ पटापट एप्पल सामके फ्रेश आहे पळयात बरी दिसतात रेड सामके टाकू एक दोन एप्पल टाकू दोन संत्री हे घ्या सामके फ्रेश मेळ्ळे म्हाका वाल न्ही बरे फ्रेश आहात टेंडर आहात घे घाल पाव मारले अर्धा 50 घ्या हो घ्या तुम्ही पण घ्या 40 द्या काढा बरे काडशिना मातशे पिकले की न्ही कापोंक जाय थँक्यू तूं घाल सो जालें आमचें घेवन सगळें पुरो जालें आयशी जून म्हयनो पावस आतां कडक येयलो गो आमी थंय रावलेले पळय प्रोडा कडेन इतलो बरो वारो जालो ना थंय आसलेले गो हांगासर सामकें नाका जालें आमकां आनी ड्रमस्टीक आयज मेळोंक ना आहा ड्रमस्टीक सगळें जून जाला त्या कारण घेवंक ना ड्रमस्टीक म्हाका पापडी जाय आसली आयज पापडी ना म्हाका लास्ट टायम कमेंट केलेली की पापडीची रेसिपी शेअर कर म्हणून ते पापडी लांबट आसता पळय ते आयज पापडीच ना आनी आयज भाजी मातशी म्हाका कमी दिसली न्ही ना त्या पावस येता न्ही मदीं मदीं सो भाजी मातशी कमी आसा सो घेतला की जाय ते बारीक बारीक आई बाबा पाले भाजी बीन चड हाडनाका कित्याक ते मागीर पिड्डर जाता सो अशे भेंडे वांगी असलेच चडशे घेतला आमी कांदे बीन घेतला कांदे आमगे सोंपा पावला आई बाबा कांदे घेवन यो कांदे 25 रुपया 30 रुपया अशेच रेट कळ्ळें घेतले थोडेशे ओके चला जालें आतां जेवपाक खंय ते पळयता शू सोंपतलो रेस्टॉरंट ओके चला सो आमी हांगा येयला जेवपाक हें पळयात द ओल्ड हाऊस किचन गुगलान सर्च केलें मालवणा सो पळोवया म्हटलें हांगासर ट्राय करया म्हटलें जस्ट रोडा फुड्यानूच हांवें पळयात जेवण तयार आहे आणि हांगासर बरें बरयलां थाली प्रायस बी सगळें बरयलां हांगा सुरमई थाली पापलेट बिपलेट सगळें हांगासर तुमकां न्ही होममेड जेवण मेळटा भितर लोक बसला तूं हांगा बस म्हाका ते विडियो काडटना न्ही हें आसलें हात धू तूं सो होममेड जेवण खंय हांगासर पळोवया कशें कितें आसा तें सो हांगासर पळयात सामकें टेम्पटींग होममेड थाली दाखयता तुमकां हांवें घेतला प्रॉन्स थाली प्रॉन्स न्ही 1 2 3 4 5 6 आहा आनी हें आसा प्रॉन्स करी किशमूर गालमो सोलकडी सलाड रायस आनी चपाती आनी शिवराकान घेतला किंगफीश दाखय बरो न्ही बरा सो आतां तुमकां जेवून सांगता कशें हांगा जस्ट आमी गुगलान सर्च करताले सो म्हटलें पळोवया हांगासर कारण ते म्हाका घरगुती जेवण जाय आसलेलें म्हाका व्हडलेशें कांय नाका आसलेलें सो हांव पयलीं करी तुमकां टेस्ट करून सांगता चपाती वांगडा ना A1 रियली सामकें बेस्ट करी आं तुमकां जेवण गालमो कडी बेस्ट हा टू गुड बेस्ट आहा आनी गालमो खावंक पळय इतली टेस्टी आहा बरें आहा खूब लायक जालें आं बरें ओके जेयता आमी सो थाली पळय आमची चकाचक जाला आनी बरें कितें दिलें हांगासर हें पळय खावपाक
शिर्डी मिठा सुपारी ते सो जालें आमचें जेवण आणि चॅफ तो कोण आसलो आतां आमी जेवपाक गेल्ली पळय तेजो चॅफ ओनर न्ही तें नांव आसा ऋत्वीक तो ऋत्वीक तो आहा पळय तो हांगा शिकला म्हणजे आयचें परवरी ओके तो शेफ खंय तो ताणें हांगा काम केलां खंय न्ही सिदाले गोवा थंय ताणें काम केलां खंय बरें आहा जेवण तुमी ट्राय करचें द ओल्ड हाऊस किचन कसाल रोड नियर पेट्रोल पंप मालवण सिंधुदुर्ग बरें आहा म्हाका सुंगटाची कडी खूब लायक जालें न्हू शिनात आनी गालमोय बरें आसलें आनी सोलकडी आनीक बरें आसलें ओके जालें जेवण आयचो दीस काबार हें गरमेन नाका जालें तोंडाक टॅनिंग पडला तोंड सगळें ओके तो जाल्यार आयज लेट जाला आमकां पासून आईक फोन केले तुमी जेवा म्हटलें चिंतलें की 5 वेक येया म्हणून पण टायम जालो तुमी जेवा म्हटलें ओके चला हो ब्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता बकरी बरी आयज आसा मटन बकरो घेऊन गेला चला हो ब्लॉग न्ही हांगाच एंड करता व्हिडिओ आवडलो तर लाईक करा शेअर करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करात तर मेळा नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय टेक केअर बाय म्हण बाय सो आयज न्ही 2 बर्थडे आहा ताका विश करता सो नाव आसा एंटोनियो पचेको विशिंग यू मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुजी हेल्थ बरें दवरचें हांवें देवा कडेन मागता सो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे एंटोनियो पचेको सो आनी एक बर्थडे आसा तेजेच ग्रँडचायल्ड ओके नाव आसा 21st बर्थडे आहा नाव आसा श्वेली बरेटो इफ नाव बी रॉंग घेता जाल्यार सॉरी श्वेली बरेटो विशिंग यू मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुजी हेल्थ बरें दवरचें हांवें देवा कडेन मागता सो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे श्वेली बरेटो Happy birthday and many blessings to you. May God make all these come to happy birthday. चला बाय